Esporacha mondiran Anonan bitur soruya Disko aito amche porbito Nowe gitrocon gawoya Sorgamche tale ektai koru Sonto sanula soruya Koshen boru namchi katsa devak portvi Moi mani rontori divuya Alleluia, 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 Alleluia. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी वडे कुशालकायेन ह्या पवित्र देव मंदिरान एकठांय जाल्या देवाक वाखाणूंक आनी दिनवासूंक. आयज आमी आमचे सर्गीचे मायेचो जल्म दीस समोर रमता. आंकवार मारिया जाली सोर मनशा कुलाचे सोडवणेचे हातयार. कुसव्यान संभवचे पयलींच देवान मारयेक विचून काडली. देवाच्या उल्याक होय म्हणून मारयेन देवाची येवजण शाती पावयली. बऱ्या गुणांची, ओकोंड भावार्थाची, दुसऱ्यांचे सेवेची, खालतीकायेची, देखीवंत जिविताची, काळजीदारपणाची, एकवटाचे आर आनी निर्मळपणाचो आरसो. एकाच उतरान आंकवार मारिया एक सोपून नमुनो. त्याच खातीर आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा आंकवार मारिया सुपूर्ण न्हंयेचो नमुनो. मारये भाशेन आमी सुपूर्ण जावंक आमचेशी राव जेजू. आयज मारयेच्या जल्म दिसा मारयेचे गूण आपणावन आमी सुपूर्ण जावंक मागुया. एक आवय जावन आसा देवाच्या मोगाची खेरीत खुणा. एक आवय आपलो घोराबो मोगान आनी आपूर बायेन सांबाळटा. आमच्या सगळ्या संवसारी आवयांचेर सर्गीच्या देवान आपलो आशिर्वाद घालचो आनी सायबीन मायन तांकां आपल्या आसऱ्या खाला राखची आनी सांबाळची. Jesus says, "Happy are those who hear the word of God and obey them." Mother Mary did the same thing in her life. That is the reason God blessed her and made her the queen of heaven and earth. We too are blessed because we are the children of the Blessed Mother. So let us too hear the word of God, and by putting it in practice in our daily day-to-day life, be the beloved children of our Heavenly Father. So let us ask this grace with the Almighty Father in this Eucharistic celebration. आणि कल्पना मनान धरून सायबी माय भाशेन सुपूद न्हंयेचें जिवीचोंक चुकलेल्या खातीर तशेंच तुका म्हाका दिल्या ती जबाबदारी आयज उदी करून आवय आसात मादज आहात तांणी आमकांय आपणाकूय दिल्लें आपणे फुडें जायती पावटी देवाची उजवणे पोडमणे जिवंक चुकलेले खातीर आमची सगल्यांची पातकां उडकून चुकीचें बोगसणे मागूंक तयार जावया. हांव पातकी सोरपविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात.
homosopraat, homosopraat, homosobordopraat, epasod bayon sodan sangpar marik, soglia देवतांनी भोगतांक आणि तुमका भावभयणीनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sorgi moi maneva ani shakti dachaista somsari moi maneva ku sorgi moi maneva sorvespora deva sorgi charaya moi maneva ku sorgi moi maneva sorpurveda deva baba deva baba moi maneva ku sorgi moi maneva amiduka Moskogota, Amiduka, Indasta, Dujadur, Oibova Paso, Amiduka, Vakarta, Somya, Jesu, Krista, Krista, Bapa Cha, Yekulias, Buddha, Buddha, Somya, Deva, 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 Deva Ji, Shili, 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 Tu samsara Shibhakatan, Amchika Gudgur, Tu Baba Jauh Sviakostai Amche, Magne, Aikun, Gidyak Puvi, Atmya Sakati, Moi Mareva Kusurgi, Moi Mareva, Deva, Baba Jauh, Moi Mareva Kusurgi, Moi Mareva, Jesu Krista, Eklos tu povi, Moi Mareva Kusurgi, Moi Mareva, Eklos tu isfor, Eklos tu por, Mesfor, Moi Mareva Kusurgi, Moi Mareva, Amen, Amen, प्रार्थूया मागुया आमच्या एकल्या पासत आवयो आसात एकल्याच्या आवये पासत आमी मागता भुरगीं आसात तरणाटीं आसात तांचे खातीर मागुया आमच्या एक कुटुंबान रावतल्या आवय बापाय भुरग्यां फामिली खातीर मागता आनी करीत भाशेन ह्या गोड परिस्थितीन सगल्यांक वायटां विघ्नांतले निवारूंक हे सायबिमाची मुजत आमचे सगल्यांचेर मागुया. सोर्गींच्या बापा आमच्या सोडवंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगोणीत साणवायेन आनी मोगान बागीवंत आंकवार मारीक तुवें जल्माक हाडली हो तिचो जल्म दीस व्हडा संतोशान आमी समोरमता तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मुजत घेवन
बावटान बोरवाशान आनी मोगान वाडोत वचूंक तुजी कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. पूण तूं बेतलहेमा एफ्राता, जुदाच्या कुळा मदें तूं भोव ल्हान, तोरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो ओरोप न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या काळाचो. त्या पासत जी जल्मां हाडचीं आसा ती जल्मां हाडी पोरव्यान सोर्वेस्पूत तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भावा भयणीचो एक उरलोलो जोमो इस्रायलाच्या पुतां धुवांच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचो प्रताप फांकून तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चोरयतलो. आनी तीं भिरांते बीन रावतलीं, कित्याक तेन्ना तावन तांची पदवी प्रितुमेच्या शिमा पर्यान पावतली आनी तो शांतीचो कुंवोर जातलो. देवाचे उतोरे. देवाचे वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. पोतून म्हणुया, सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पातयोन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बरीच जावन म्हजें कालीज. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोर्गितां गायतां. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorgani somsar, ekti sortole, pundeva utor, sasna kurtole. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या जल्मांची खबर अशी. ताची आवयक मारेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवोवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशीं गोरबेस जालेली मेवली. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केल्लें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजलें आसतना ताका सपनान सर्वेश्वराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाचे पुता, मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्व आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशीं सांबावला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेश्वरान बाकनारां वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवाद चली गोरबेस जातलोय आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगलें घडलें.
जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता. तोर मोगाळ बाबणीदो आयज आमी वडे कुशेन आनी कुशालकायेन आयज सायबिमायच्या जल्मांची ओ मोंती सायबिणीची परब आमी समोरमता. आनीक ह्या दिसांनी आमी 9 दीस ही तयारी केल्या उपरांत आयज ही परबेक आमी हाजीर आसा. हे परिस्थितीक लागून घडये सगल्यांक येवंक घडोंक ना, पूण आमी अदीक आयल्यान तांणी आयज हे परबेचो निरोप आमकां घेवया. मोगाळ बाबणीदो ही परब सगल्यांक आपुरबायची, भुरग्यांक आपुरबायची, आमकां सगल्यांक आपुरबायची. कित्याक ह्या दिसाक चडशे आमी फुलां बी घेवन सायबिमायेचो मोग दाखोवपाक तिका आमी फुलां घालताले, पूण ह्या गोड परिस्थितीन आमी गायना. पूण तरी आसतना आमचो मोग सायबिमाय सोबे उणो ना. आनी त्या खातीर ही परब केन्ना सुरू जाल्ली काय, ही परब सुरू जाल्ली आमच्याच गोंयांत अशें म्हणटात, फुलांची म्हणटात तिका परब वो मोन सायबिणीची. जेन्ना 1510 त्या वर्सांनी आल्फोन्स द आल्बुकेर हो पुर्तुगेज जेन्ना गोंयांत ताणें आपणाच्या हातान केलें तेन्ना ताणें एक आंगवण केल्ली. जोरी तोरे झूज हांव झुजलो जाल्यार सायबिणीक एक हांव इग्रोज सवात पवित्र मंदीर बांदतलो ओल्ड गोवा. आनी थिंगा मोंती आवर लेडी ऑफ माउंट म्हूण थिंगा एक चॅपल मागीर ताणें बांदलें. कित्याक तो जिखलोलो, जैतिवंत जाल्लो आनी ताणें डिफीट केल्लें आदिल शाक देखून ताणें थिंगा एक चॅपल बांदलें आवर लेडी ऑफ माउंट, आजून थिंगा आसा. आनीक ही भोक्ती ताणें वाडयली. मागीर एक पाद्री आयलो आनी हे पाद्रीन फादर गास्पर बाझेउस म्हणून हो पाद्री जेजुईत, तो 1515 to 1555 ह्या वर्सांनी जेजुईत कसो पाद्री सान फ्रांसीस शावेरा उपरांत तो गोंयांत आयलो. आनी गोंयांत तो सान पावलोचे कॉलेजींत तो वडील आसलो, तशेंच वायस प्रोविन्शियल कसो जेजुईतांचो. ताणें ही फुलांची परब कशी अदीक आमच्या गोंयांत ताणें ती अदीक नेट दिलो. भुरग्यांक अदीक करून त्या तेंपार चेड्यांक तो फुलां घेवन आपयतालो ह्या नोवेनाच्या दिसांनी. आनीक सान पावलोचे कॉलेजीन दोबाज्यान भुरगे ही फुलां घेवन दर दिसाक नवी नवी फुलां घेवन फुलां एके भाशेन शिंपडावन सायबिमायची भोक्ती चडयताले. आनी भाशेन ही परब मागीर आख्ख्या गोंयांत शिंपडली. गोंया जायते कडेनी लोकांनी ही परब मानून घेतली. जरी ही परब भोव पुर्विली, पूण आमच्या गोंयांत आवर लेडी ऑफ माउंट वो माउंट सायबिणीची परब एके भाशेन दोबाज्यान समोरमोंक गेले. आनी आमची गोंयकारां जी मागीर गोंया सोडून दक्षिण आमी म्हणटा कानारा वो बेलगांव वो मेंगलोर वो उडुपी ते सायडीन गेली तेन्ना तांणी ही परब वेली मोंती सायबिणीची. आनी आजून पासून जायती ही भाव भयणां ही परब समोरमतात. ती म्हणटात ती फुलांची परब. एके भाशेन सायबिमायक फुलां घालून देवाक वाखाणटात. कितेंय जावं मोगाळ बाबणीदो हे परबेंतल्यान आमकां जायतो संदेश मेवता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां कोण भाशेन सायबिमायचे आदी फुडें एके भाशेन बाकीत केला. एक सोडवंडा जल्मतलो, तो एके भाशेन वस्तूर एक जल्मतलो, तो शांतीचो कुंवळ जातलो. हें आमी पयल्या वाचपांत पळयलां. आनीक हो शांतीचो कुंवर जल्मोंक येवपाक कोण एक वस्तुरीची गरज आसली. आनी ही वस्तुरी म्हळ्यार आंकवार मारिया सायबिमाय. आनी आयच्या शिवर्तमानांत मोगाळ बाबडीन आमी पळयलां कोण भाशेन जेजूच्या जल्माची खबर. जेजू आंगवणीची म्हणटा तिका जोकींग आनी आनाक भुरगीं नासलीं. आनी प्रोटो एव्हेंजल्यू म्हणटा तो जाकोबाचें शिवर्तमान म्हूण आसा, पूण तें आमी म्हणटा कॅनॉनिकल न्हय. पूण तातूंत एक काणी आसा खंय जोकींग आनी आनाक सायबिमाय कशी जल्मली उतोर पिरायेर तिका तिणें जल्माक काडली. आनी तिका एके भाशेन कुरपेचें जिवीत जिवंक ताणें तांकां आदार दिलो. आनी हे भाशेन मोगाळ बाबडीदो तिचें जिवीत तिणें सांबाळलें. त्या खातीर तुकाय म्हाकाय आयची परब आपयता टू रिस्पेक्ट लायफ. ते मागीर चेडो जावं ते मागीर चेडूं जावं, आमी जिविताची आपुरबाय करपाक आयची परब आपयता. जोकीन आनी आनान सायबिमायक जल्माक काडली आनी तिका मान दिलो. त्या खातीर कितें भाशेन आमकांय असले कितें गूण मागुया. दुसरे सुवातेर
सायबी माय मोगाळ बाबडी तो देवाची कुशीक आयती रावली आमकांय एक एकल्याक देवाची कुशीक आयती जावंक आमकां आदार मागुया टू ऑलवेज बी रेडी टू एक्सेप्ट द वील ऑफ गॉड देवाची कुशी मानून घेवं तिका कुशी आहली कितें टू बी ऑलवेज वर्जन एक आंकवार कशी जिवंक पूण देवाची कुशी कितें आहली that she should be the mother of God आनी ते खातीर ती देवाची कुशीक आयती जाता thy will be done देवाची कुशी जावं ते खातीर मोगाळ बाबडीन तो आमी तिका मान दिता असल्या कारणान ते खातीर आयज करीत भाशेन तुकाय म्हाकाय जायतें आहा I want my will but what is the will of God देवाची कुशी तुज्या म्हज्या जिवितांत कितें ती ओळखूंक तुकाय म्हाकाय मोगाळ बाबडीन सायबी माय आदार जाता तिसरे सुवातेर आमी आयज आवयांचो दीस पाळटा मादर्स डे मोगाळ बाबडीन सायबी माय एक आवय सायबी माय पयली एक चेवडो भुरगें ती मागीर कोणाची मागीर एकली घोरकान ती मागीर एक आवय त्या खातीर आयज आमी मादर्स डे पाळटा तेन्ना एक परफेक्ट एग्जाम्पल सुपुनायेन जिवपाक एक आमकां एग्जाम्पल जावन आसा ही सायबी माय तिची आमी आपुरबाय करुया तुमी मेनी ऑफ युअर मादर्स आमकां एक परफेक्ट एग्जाम्पल इज मदर मेरी ती आमकां एक सुपून कितें भाशेन आवयपणाचें आपोणें जिवंक आमकां आदार त्या खातीर तिची देख घेवया आनी तिचे वरवीं आमकां दिल्या ती जबाबदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी पाडुया मोगाळ बाबडीन तो आयज एक व्हडलें प्रॉब्लेम म्हणटात तें आमी आमची भुरगीं बी आतां एकलो वो दोग लालाबाय तांकां चड सांगपाचें न्हय आनी करेक्शन वो फटर्नल लव वा करेक्शन आमचें उणें जायत वेता आनी त्या खातीर जायते फावटी आमच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन ना प्रॉपर गायडन्स मदर मेरी इज एक ग्रेट गायड आनी त्या खातीर तुमी एक काणी आयकुल्ली आसतली एक फावटीकूय एक भुरगो ल्हान वाडटा वाडटा चोर जावंक लागता घरांत येताना इल्ल्यो इल्ल्यो इस्कॉलांतल्यान पेन्सील चोरून हाडटा रबर चोरून हाडटा कितें चोरून हाडटा माय कांय मोडिना मागीर तो व्हडलो चोर जावंक जाताली व्हडलो रॉबर आनी जेन्ना ताका व्हडली फाशी पडटा ताका गोडार मारपाक हें सेंटन्स पडटा तेन्ना ताची खंय लास्ट वीश विचारतात वॉट इज युअर लास्ट वीश आनी तेन्ना तो कितें सांगता आय वॉन्ट टू एम्ब्रेस माय मदर आय वॉन्ट टू किस माय मदर आनी जेन्ना हे म्हणटा व्हडलें कांय न्हू ताची वीश मांय काडया ताची आनी मांय काडल्या उपरांत ती मांयक तो किस वो वेंग मातशें स्वाद ताणें कितें केलें मांयच्याकूय नाकाक घांस मारलो सगळे भियेले हें आनी कितें तूं वेंग मारतलो म्हणटालोय आनी आतां नाकाक कानाक कित्याक तुवें घांस मारलोय आनी तेन्नाकूय ताणें सांगलें हांव आयज हे परिस्थितीक पावला जाल्यार ही म्हजी मांय गुन्यांवकारी आसा जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हाका शिटकावंक ना तिणें म्हाका आदार दिवंक ना हांव जेन्ना इल्लो इल्लो चोऱ्यो करतालो तिणें म्हाका मार्गदर्शन दिवंक ना आनी ह्या दोशेर पावपाक तिचोय हातबोट आसा हें गोडे नेगेटीव पूण जायतीं मनशां आहात आयज म्हणटात आयज व्हडलीं व्हडलीं मनशां जाल्यान बरीं मनशां जाल्यान ती कितें म्हणटात हांव आयज व्हडलो मनीस जाला जाल्यार बरो मनीस जाला जाल्यार कोणाक लागोन ते म्हजे मांयक वो ते म्हज्या पायक वो म्हज्या वडिलांक लागोन अशें म्हणलेलें आमी पळयता त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो तुजी म्हजी वदी करून वडिलांची आनी तुमच्या आवयची शेकिमेन भुरगें कोणाचें कांकेंत आसता चडशें आवयचें कांकेंत फुडें जायते फावटी बापूय कामाक वेता हांगा थिंगा आसता द चायल्ड इज मोस्टली अंडर द केअर ऑफ द मदर आनी त्या खातीर ह्या आवयची जबाबदारी आहा ती आमी पाडुया बरें मार्गदर्शन वीच इज द फर्स्ट स्कूल तें सांगपाची गरज आमचें पयलें इस्कॉल जावन आसा आमचें घर आनी त्या खातीर घरांत मोग घरांत एकवटाची वातावरण शांती कुशालकाय बरेपण वेल्यूज आमचे सुरू जातात आमचे घराब्यान आनी त्या खातीर व्हडली पयली हांव म्हणटलो हेडमास्तर वो हेडमिस्ट्रेस इस्कॉलाची म्हळ्यार एक पयली आवय एक बापूय आनी त्या खातीर तुका म्हाका दिल्या त्यो अदीक आवयांक तुमकां एक आयजुलो तुमच्या हाताकाल आसलेल्या भुरग्यांची मोगान सेवा करात आपुरबाय करात आनी ही सायबी माय तुमकां सुपून एग्जाम्पल परफेक्ट एग्जाम्पल सुपून नायेन ह्या आवयपणाची जबाबदारी पाडपाक आनी चवथे सुवातेर मोगाळ बाबडींदो भुरग्यांक आनी आमकां आयज आमी आवयांचो दीस पाळटा तेन्ना
भुरग्यांदो भाग्यवन पावलो जशें सांगता तुमच्या ल्हानांक तुमी वडिलांक तुमी खालती राव ल्हान आसलेल्यानी आमी करीत भाशेन देवान अशें म्हणलेलें आसा जंय देव पावना थिंगा देवान खंय आवय बापूय रोजल्यान आवय ओदी करून एक भाशेन देवाच्या मोगाची रूपकार कशी त्या खातीर तुका आनी म्हाका समजे कोण माय पाय नासली आमी कितें जावपाची सारकी सांडलेली आनी त्या खातीर देव पावना थिंगा ताणें खंय रोजली आवय ओ बापूय तो तांची आमी आपुरबाय करुया जाणें कितें ती कितें आमकां बरें सांगतात तें आमच्या जिवितांत घेवन असलें कुरपेचें जिवीत जिवंक आमकां आदार मागुया तर आयज हे सायबीण मांयची मोन सायबिणीची परब आमी समरमताव सायबी मांयच्या जल्माची परब समरमताव तेन्ना तिचे वरवीं आमकांय दिल्ली जबाबदारी पाडुया आनी तेच बरोबर चेवडो भुरग्याक गर्ल चायल्ड एक वस्तोरेक मान ती एक चेवडो एक वस्तोरी कोणाची गोडे धूव कोणाची गोडे भयण कोणाची गोडे माय कोणाची गोडे गोरखान असले मनान रिस्पेक्ट दिवंक आमकां हें मोन मागुया आयज आमी पळयता आमच्या गोंयांत इंदेक दुसरे कडेन कसल्यो कसल्यो खबरो आमी पेपराचेर न्यूजाचेर आयकता पळयता कितें एक जायते फावटी अपमान केल्लो एब्यूज एट्रॉसिटीज एगेन्स्ट गर्ल चायल्ड एगेन्स्ट वुमन हाचेर करीत भाशेन आमी नदर घालून जिविताक मान दिवंक म्हजी तुजी नदर दुसऱ्यांचेर पडटा तेन्ना असली बरी नदर आमची आसोंक ते सायबीमांची मुजत आमकां एकल्याक हे मिसान मागून घेवया आनी उबी रावन थोडी मागणी आमी बापाशें दवरुया आमच्या तुझ्या बोडा मोगान आमच्या मागण्यांक खाली बाबा जेजून आमकां आपली आवय दिल्या जी सदांच आमच्या सांगाता आसता तर जिविताच्या सगळ्या परिस्थितीन आमी आमच्या सोर्गींच्या मायेच्या आसऱ्या काल रावंक आनी तिचे गूण आपणावंक संपूर्णायेच्या रस्त्यार आमची पावलां मारूंक आनी तेच पोरी तेर्साच्या मागण्यांतल्यान तिजी मोजत मागूंक आमकां देवाची कृपा मागुया तुझ्या बोडा मोगान आमच्या बाबा Mother Mary always intercede for her children with Jesus. Due to great crisis in the world, because of the pandemic of coronavirus, the world is going through a very difficult situation where many people and families are in trouble. In these bad times, may Mother Mary intercede with her Son, Jesus, and help the world to come out from this difficult situation. For this we pray to the Lord. तुझ्या बोडा मोगान आमच्या मागण्यांक खाली बाबा सायबीण माय जेजूच्या मोगाची आवय आयज आंकवार मारयेचे जल्माच्या दिसा सोर्गींच्या बापान आमच्या संस्कारी आवयांक आपल्या देण्यांनी भरून आनी तांच्या कोश्ती वावराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी बरे भलायकीन सांबाळूंक तेच पोरी मरून गेल्ल्या सगळ्या आमच्या आवयांक सोर्गींचे सूख फावो करूंक बापा लागीं मागुया तुझ्या बोडा मोगान आमच्या मागण्यांक खाली बाबा बोस सुर्गींच्या बापा ही मागणी तुजेशी आमी दोल्ल्यान दोयेन आमच्या मागण्यांक कान दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन Costa Cate, et San Gele Ci Levante.
हेंचे आमी समर्पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता मालकोऱ्याच्या मासा रगतान विसरून तुगे दोयाळपणान हेंचे आमी समर्पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता मालकोऱ्याच्या मासा रगतान विसरून तुगे दोयाळपणान Musha baobrindo monchan tumche bolidan sorpurveda devapak manta doslen zamun magat हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्रतेच्या धवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं Bo mogal bapa voda mogan ankwariच्या कुसव्यान आमचे मनशा स्वयं घेतलोल्या तुझ्या पुतान आपली आवयचे अंकवारपण इबाडूंक ना पूण ते पवित्र केले तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सोर वोंडिनांतली निवारूं दिसान दीस सोदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी कोत्ताव ते आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरूंक पावूं हें आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया Bojosie आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर परवेदार आनी सासनांचे देवा सोर काळ्यां सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा जल्मल्ले निती आंकवारी मारीक आमी नोमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वोन दिताव तुजी किर्ती पुरगटाव आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आ सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे तळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Dolbaraco सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा Usorgi tuka soy soy Usorgi tuka soy soy Sorvesporaci navieta taka soy soy Usorgi tuka soy soy Usorgi tuka soy soy बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gud porgotoja. Sumia Jesu, तुझे मरण आम्ही सोपरता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगता. तुझ्या येण्याक सोमिया जेसू आम्ही ओद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिनवास. फॅमिली मेंबर्स, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पुडेवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची ह्या आमच्या मिसांत हाजीर आसलेल्या ह्या सगळ्या आवयांची आनी दुसरी आमच्या गांवांत आसलेल्या आवयो, दुसरे आवयांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर सगल्यांचेर सायबा तुजो आशिर्वाद मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो निर्मोळ पोती बागिवोन झुजे, बागिवोन दोर्मदूत पेद्रो, गोंयचो आस्कारी सांज झुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बोरवी. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोरवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. Amen, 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 Amen. तुरमोगाड बाबडींदो आमचे बापा हे मागण्या म्हणटा तेन्ना सायबी माय भाशेन सुपूर्ण जिवीत परफेक्ट लायफ आमी जिवंक जावं हे शेगवण सायबी मायक आसले ते आमी आमच्या जिवितांत आपणावन कुरपेचें जिवीत जिवंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय सामकायूं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेत पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडोय आ सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पोदगी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुझे पवित्र शुभेच्छा बाबतांचे दीस घाल आनी तुझे कुशे पोरमणे तिका शांती दी हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सुम्याचे शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. शांती आसूं दी आमचे मस्कती सगळ्यांक पोरसूं दी आमची उदेशी शांती देवाची सगळ्यांक पावूं दी शांती आसूं दी आमची मस्कती सगळ्यांक पोरसूं दी आमची उदेशी शांती देवाची सगळ्यांक पावूं दी. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. Christi lokaci sotria voluto dormaci corni uniaci modni Christi lokaci soglia voluto dormaci corni cacici vadni Christi lokaci sodakan wangti surci vidaci kau cici
kasih soda kalbauti surcivitaci Cimurni kushal monaci mogal kalsaci festa cecevo unia cimurni kushal monaci mogal kalsaci festa cecevo kalciciwatni kalsamonaci koredados pon pivot vadoce kalciciwatni kalsamonaci koredados pon pivot vadoce God is love. This love of God can be seen through our mother. She is a gift of love from God for her children. She cares and protects them even at the point of risking her own life. She is the cause for us to see the light of this world. देवाक आमी दिनवासतना आनी आर्गां दिता कित्याक ताणें आमकां हे उंचा मोलाचें आवयचें देणें फावो केलां देखून. आंकवार मारिया जाली एक सोपून आवय. आपल्या पुता जेजूक देवाच्या मोगान आनी बरे देखीन वाडयलो. ह्या आमच्या सोर्गीच्या आवय खातीर आमी देवाक वाखाणटा. आमकां दिल्ल्या आवयच्या देण्या खातीर देवाक आमी दिनवासतना ह्या देण्याक आशेता तांकां देवान बेगीनच हें आवयचें देणें फावो करूंक मागता. A mother is she who can take the place of all, but whose place no one else can take. प्रार्थना. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ले भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बोरवांचो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांटें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाश्यान संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैबान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक बावाटान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक सोमेच मनशांक फाव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे तो आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवच्यो. एक एक मागण्या उपरांत आमेन म्हूण जबाब दिवचो.
सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भागिवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो आमेन आंकवार मारिया उद्देशीं जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं आमेन आयज आंकवार मारयेच्या बरो आनी आमची आवय मारयेचे मुजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सोगलीं पावूं आमेन असोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Begitu aku marah-marahin Begitu Deva main Surga Pridhumicha Deva Tuji kushi Dolor Surga Pridhumicha Deva Tuji kushi Sambar dolor सगळीं बसूया